परिशोद 2023 मागणे पवित्र आत्म्या तुझ्या नावान आमी एकठां येता तुझे मुखार हाजीर आसा आमच्या कालचांनी विराट कर आमची पावलां चलोवन व्हर परिशोदाची वाट जी आमी चलची आसा ती विस्वासपणी चलूंक आमकां शिकय आमी ओस्कोत आनी पातकी आमकां घुसपा गोंदळाक सांपडूंक दिवूं नाका नेणारपणान आमच्या कोरण्याचेर प्रभाव घालूंक आनी वांकडे वाटेर आमकां चलोवन व्हरूंक निर्मू नाका तुजे सोवें आमचो एकचार दिसूं अशें सासनीक जिविताचे वाटेर सांगाती चलूंक स्वता सरसणी कडसरना जावं आनी सदांच बरें तें करूंक आमी पावूं हें सगलें आमी तुजे कडेन मागता तूं जो सगले सुवातेर आनी सगल्या वेळार बापा आनी पुताच्या एकपणान वावुरताय सासनाच्या सासनाक आमेन सोगले तुझे मोगाचो देव बोक्षिता सोगल्या तुझ्या फायटा गुणाचे ओको दिता सोगले तुझे मोगाचो देव बोक्षिता सोगल्या तुझ्या फायटा गुणाचे ओको दिता ओत्म्या मोशा काळ सांता देवाचे उकाराटो ओत्म्या मोशा काळ सांता देवाचे उपकाराटो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमचे पासत मरून पुनो जीवन झाला ते आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोवे आसूं प्रितीच्या बाबा भयणांनो आयज थावन आमी पवित्र सातोळ्यान भितर सरता हें सातोळें भोव पवित्र कारण ह्या सातोळ्यांत आमच्या सोडवणेचो मुखी गूट जेजूचे कोश मरण आनी पुनर्जीवनपण आमी समर्थाव पवित्र सातोळ्यांत प्रवेश करतना आयज आमी सोम्याच्या कोशांचो ताळ्यांचो आयतार म्हूण मनयतां आयच्या दिसा आमी जेजूच्या कोश्टांचेर लागशिल्ल्यान नियाळ करतां जेजून संवसारांत येवन मनीस सोयम घेवचें कोश्ट मरण स्विकारून मनीस कुळाची सोडवण करची ही देवा बापाची येवजण जाली जेजून ही बापाची येवजण वळखून कोश्टां मरना आपकुशेन वेंग मारली आनी आमकां तारण फावो केलें आयज जेजूच्या कोश्टांच्या आयतारा आमी जेजू भाशेन आमच्या जिवितांत येतोले कोश्ट बापाचे कुशे पोरमोणें स्विकारून आनी आमी कोश्टांक फुडो करूंक ही मिसाची भेट आमकां देवाची कृपा आनी गोठाय मागुया आनी आतांच आयकली ही चिंता आनी कल्पना मनान धरून ही मिसाची भेट आमचे जण एकल्याची सुर्गीचे बापाक मानता तसली जावचे पासत ओगेपणान आमचेच पातकाचे आमी बोक्सणे मागून घेवया जेजू पातक तुका ना तरी बापान तुका आमच्या मोगा पासत पातक केलो
आमचो पातकाचो बार तुजेर घातलोय. आमा पातक्या दोय हात दी नव्यान उबार. सोमया काकोतकोर सोमया काकोतकोर जेजू आमच्या पातका पासत कितले प्राची तुवें केले कसली खास तुजेर घेतली पातक पयस करच्या तुजे बराबर आमी प्राचीत खास आनी दोणवण करूं. आमकां बोड दी क्रिस्ता काकुतकोर क्रिस्ता काकुतकोर जेजू आमी आमचे आदले पातकी जिवीत सोडून तुज्या जिवान बोलोली नवी मनशां आमी जावूंक निर्मी तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां कुरपा दी. सोमया काकुतकोर सोमया काकुतकोर सर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बगसो आमकां सासनाच्या जिविता पावूं. आमेन. प्रार्थुया. एमिसाचे बेटेन सोंपून गेल्ल्या इनासियो आंतोनियो फेर्नांडीस हाका सासनाचे सुक्ती म्हूण मागुया आनी आमचे चड एकल्याचे मनान काळजान कितें आसा तें ओगेपणान जेजू मुखार दवरुया. सर पदवेदारा सासनाच्या देवा मनशा कडेन खालतेपणाची देख दिवं आनी सोरवंडारान मनशाचे सैम घेवचें आनी खुर्साचें मरण सोंसचें म्हूण तुजी खोशी जाली. आमचे जिणेंत ताचे सोसनिकायेची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवनपणांत वांटो मेळूं कोणवाळेन आमकां सगळ्यांक फावो कर. हें मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणांत जियेता राजभट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोरा दुनियान म्हाका कोऱ्या शिसाची जीप दिल्या तोकलोल्यांक म्हज्या उतरान दीप दिवंक तोच म्हज्या तोंडांत उतरां घालता. आपलो ताळो आयकूंक खरो शीस कसो आपणाक चीत दिवंक दर सकाळी तो म्हाका जागो करता. सर्वेस्पोरा दोनयान म्हजे कान उगडल्यात हांवें जाल्यार परतें बोळ करूंक ना कोडसरून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली म्हजे काट पिसुट्टल्यांक म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो केण्यो करताले आनी म्हजे तिपी उडयताले तेन्ना पर्यंत हांवें म्हजें तोंड दापूंक ना. सर्वेस्पोर म्हज्या आदाराक येता त्या पासत हांव भेमानाची पर्वा करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव लोजेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणा. देवाचें उतरें आमचो जबाब जातलो. म्हज्या देवा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय आनी एकदां म्हणुया. म्हज्या देवा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. म्हाका पळयतात तितलीं म्हज्यो मोस्कोऱ्यो करतात म्हजी केबाडां करतात म्हाका केंडून तकली हालयतात. सर्वेस्पोराचे पातयेवन आसलो तर ताणें म्हाका निवारचो. सर्वेस्पोर ताचो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोडोवचो. जबाब म्हज्या देवा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांगलाय. कितलीशीं सुणी म्हजे भोंवतणी निश्ठूर मनशाचे पेंडे म्हाका धाड घालता. म्हजे हात आनी पांय ते विततात सगळीं म्हजी हाडां म्हाका मेजूंक मेळटात. जबाब म्हज्या देवा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांगलाय. म्हजी आंगावली आपणा भितर वाडटात आनी म्हजें आंगलें कोणाक पडचें ताचेर पासो उडयतात. तरी तूं सर्वेस्पोरा म्हाका एकलो सांडूंक ना तूं म्हजें बोळ बेगोबेग म्हाका पाव. जबाब म्हज्या देवा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांगलाय. म्हज्या भावा भयणी मदें तुजें नांव परगडटलो ताची
जोमात भोरता तेन्ना सोबे माजार ताका वाकांटलो सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्या न्हू ताची स्तुती करात जाकोबाच्या सोमेस्त भुरग्यां न्हू ताका मान दियात इज्रायलाच्या भुरग्यां न्हू ताचें वंदन करात जाबाब मोशा देवा मोशा देवा कित्याक तुवें म्हाका सांगलें भाग्यवंत पावलू फिलिपकाराक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप जेजू ख्रिस्त देवाच्या सोयबाचो तोरी ताणें ही देवाची गोट आशेन सांबाळूंक ना पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशां सारको जावं ताणें आपणाकूच काली केलो मनशां भाशेन जिवन ते वो तो कालतो जालो मोरो पोर्यान आनी कुसार मोरो पोर्यान कालतो देखुनूच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस वोटें नांव ताका दिलें हे पासत स्वर्गार संवसारांत आनी पाटालांत आसलोल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवान दिंबी मोडची आनी देवा बापा महिमा दिवचे खातीर जेजू ख्रिस्त इश्वर म्हूण सगळे रोसनेक पोरगोटचें देवाचें उतर देवाचे उपकार उद्गार मोरो पोर्यान कुर्सार मोरो पोर्यान जेजू आमचे खातीर कालतो जालो देखुनूच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस वोटें नांव ताका दिलें लुका पोरमोडे लुका पोरमोडे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताचो मोरणाचो इतिहास वेळ जातोच जेजू जेवणाक बसलो आनी ताचे सांगाती दोरून दोत ताणें तांकां सांगलें खोस सोदचे आदी तुमचे सांगाता जे पास जेवण खोस सोदचे आदी तुमकां सांगता जे पास जेवण करूंक हांव चड आनी चड ओत्रेकतलो खरेंच तुमकां सांगता देवाच्या राज्यांत हें पूण जायसर हे फुडें हांव नवें जेवण चाखचो ना आनी ताणें पात्र घेतलें आनी बापाक दिनवासून म्हणलें घेयात आनी तुमचे भितर वांटात खरेंच तुमकां सांगता राज येयसर दाकाच्या फळांचें हांव आनी पियोचो ना आनी ताणें उंडो हातांत घेतलो बापाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिवन म्हणलें ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुची हे म्हज्या उगडासाक करात तेच पोरी जेवण जातोच ताणें पात्र घेवन म्हणलें हें पात्र म्हज्या रगतान स्थापलोलो नवो करार तें रगत तुमचे पासत वारोवचें आसा तोरी आसतना म्हाका धरून दितल्याचो हात म्हजे बराबर हे मेजार आसा थारायलेले पोरमोणें मनशाचो पूत वेता खरो पूण जो मनीस ताचो घात घेवंक वेता त्या मनशाचे कोटा तांचे मदलो अशें कोण करीत गाय म्हूण ते आपणा भितर विचारूंक लागले तांचे भितर कोणाक व्हडलो म्हूण लेखचो हे विशीं तांचे मने विवादूय जालो तेन्ना ताणें तांकां सांगलें
ऑन पावार्थ्या मोदे तांचे अधिकारी तांचेर आपले धुनीपण चलयतात आनी ताचेर सोस्ते ताचेर सत्य आसा तांकां बरे धाकटे म्हणटात पूण तुमचे मोदें अशें जावं नाय पूण तुमचे मोदें कोण व्हडलो आसत तो ल्हान कसो जावचो आनी कोण अधिकारी आसत तो सेवक कसो जावचो तर कोण व्हडलो जेवणाक बसता तो वो ताची सेवा करता तो जेवणाक बसता तो की ना हांव तर सेवा करतल्या सारको तुमचे मोदे आसा म्हज्या अपराधांनी म्हजे खुशेक रावल्यात म्हजे कुशीक रावल्यात ते तुमचे तुमीच देखून म्हज्या बापान जशें म्हाका राज नेमून दिला तशें हांवूय तुमचे सोरी करतां तुमी म्हज्या राज्यांत म्हज्या मेजार खावन पिवन आसतल्यात आनी इज्रायलाच्या 12 कुळाचेर मनसुबी करून शिवसनाचेर बसतल्यात सिमांव सिमांव गौरवापोरी छानेम तुमकां चाळूंक सैतानान सत्या मागून घेतल्या पूण तुजो बावार धणवळना जावूंक हांवें तुजे पासत मागणें केलां आनी तूं परत सैनार येतलो येतकच तुजे भावाक तूं घोट कर ताणें म्हणलें सायबा तुजे बरोबर बोणकोणीन तूं वचूंक न्हय पूण मरुंकूय हांव तयार पूण जेसून असो जबाब दिलो पेद्रू हांव तुका सांगता आयज कोंब्यान साद घालचे आदी म्हाका वळखच नाय म्हूण 3 पावटी तूं भासायतलोय आनी ताणें तांकां म्हणलें तशेंच बक्षे बुती उवाणो नासतना हांवें धाडल्या तेन्ना तुमकां कितें पूण उणें जालें ताणी जाप दिली कांयच उणें जालें ना ताणी सांगलें तर आतां बक्षी आसा ताणें ते घेवचें बुती आसा ताणें तशेंच करचें तोलबार ना ताणें आपल्या आंगावल्यान विकून एक विकती घेवची कोश्टा मोदे ताका लेखलो अशें जें बरयलेलें आसा तेवूय म्हजे सोरी खरें जावंक जाय येवंक जाय होय म्हजे विशीं जें कितें बरयलेलें आसा तें खरें जावन येता ताणी म्हणले सायबा ह्यो पळय 2 तलवारी आसात ताणें म्हणले पुरो आनी भायर सरून जेसू आपले सवये पोरमोणें जैतुनाच्या दोंगरार वचूंक लागलो ताचे शीस ताचे फाटल्यान गेले ते सुवातेर पावतोच ताणें तांकां सांगलें ताळणेन पडना जावंक मागणें करात आनी फातराचे ओडी इतलो आपूण तांचे सून पयस गेलो आनी दिमेर पडून अशें मागणें करूंक लागलो बापा तुजी खोशी जाल्यार म्हजे वेले हे पात पयस काड पूण म्हजी खोशी न्हय तुजीच खोशी जावं दी तेन्ना ताका धीर दिवंक सोर्गार तावन एक देवदूत येवन ताका दिश्टी पडलो आनी मोन्नाच्या आकांताक सांपडोन तो ओदीक कोतकोत्यान मागणें करतालो आनी ताचो गाम रोगताच्या तेंब्या वरी दोरनीर कळटालो आनी मागणें करतोच शिशा सोरशें उठून ये जाल्यार तें कोतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळें आनी ताणें तांकां म्हणलें तुमी न्हिदतात कित्याक ताळणेन पडना जावं उठून मागणें करात अशें उलयता थंयच आसतना खूब लोक दिश्टी पडलो आनी 12 एकलो जुदास नांवाचो तांचे फुडें चलत येतालो तो जेजूचो उमाव घेवंक लागीं सरलो तेन्ना जेजून ताका म्हणलें जुदास उमो घेवन मनशाच्या पुताक विकून दिताय मू
ताचे भोंवती आसलोल्यांनी कितें जाता तें पळोवन ताका विचारलें. सायबा आमी तोरवार वापरची. आनी तांचे भितरल्या एकल्यान परोम याज्ञिकाच्या चाकराचेर आपली तोरसाद मारून ताचो उजवो कानूच कातरलो. जेसून उलोवन म्हणलें, इतलें पुरो. आनी ताच्या कानाक हात लावून ताका बरो केलो. आपणाक दवरूंक आयलोल्या मुखेल याज्ञिकांक, देव मंदिराच्या अधिकाऱ्यांक आनी जाणट्यांक जेसून म्हणलें, तुमी तोरसाद आनी तोके घेवन येवं. हांव कोण? पूर्ण कितें? हांव दिसपोटी तुमचे मोदें देव मंदिरांत आसलो तेन्ना तुमी म्हजेर हात घालो ना. पूण हो तुमचो वेळ आनी काळोखाची पोदवी. ताका दवरून परोम याज्ञिकागेर व्हेलो. पेद्रू पयस पयस रावून ताचे फाटल्यान गेलो. राजांगणांक मोदेको दोगटो करून भोंवतीं बसलोलीं थंय पेद्रू ताचे मोदें वचून बसलो. कोण एकले चाकोरनी ताका दोगट्याक बसुल्लो देखलो आनी बरो करून ताका पळोवन म्हणलें, हय ताचे बरोबर आसलो. पूण ताणें ना म्हूण बासून परतीपाळ केलो, आगो हांव ताका वळखोच ना. आनी मातसो वेळ उपरांत आनीक एकल्यान ताका पळोवन म्हणलें, तूंय त्या मनशांतलोच. आनी पेद्रून म्हणलें, आरे मनशा हांव न्हय. आनी सुमार एक तास उपरांत आनीक एकलो बासूंक लागलो. हय ताचे बरोबर आसलो म्हूण दुबावना. हय गालिलेयाचो मरे. आनी पेद्रून म्हणलें, आरे तूं कितें म्हणटाय तें हांव नकळो. आनी रोकडोच तो उलयता आसतनाच कोंब्यान सात घालो आनी परतून जेसून पेद्रूचे दिश्ट घाली. तेन्ना कोंब्यान सात घालचे आदीं तूं म्हाका तीन पावटी नाकारतलोय अशें जे सोम्यान सांगलोलें ताचो पेद्रू उगडास आयलो. आनी भायर सरून पेद्रू दुकांनी रोडलो. आनी जे ताका धरून आसले ते ताका मारून मस्कोऱ्यो करताले. ताचे दोळे बांदून ताच्या तोंडार तापटां मारून ताका म्हणूंक लागले, तूं प्रोफादी म्हूण दाखय, कोणें मारलो तुका? सांग पळोवया. आनी निंदा करून जायतें ताचेर आड उलयताले. दीस उजवाडटोच लोकांचे वडील मुखेल याज्ञीक आनी शास्त्री एकठांय जाले. ताका आपले न्याय सभेन व्हरून ताणी म्हणलें, तूं क्रिस्त जाल्यार सांग आमकां. आनी ताणें तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सांगीन जाल्यार तुमी म्हाका सोदपांच्याक नात. हांव तुमकां एक विचार करून जाल्यार तुमी म्हाका जाप दिवचे नात. हे फुडें मनशाचो पूत देव पदवेच्या उजव्याक बसलेलो आसतलो. तांणी सगळ्यांनी विचारलें, तशें जाल्यार तूं देवाचो पूत होय? ताणें जाप दिली, हांव म्हूण तुमी सांगलां. पूण तांणी म्हणलें, आनी गोवाय आमकां कित्याक जाय? ताच्या तोंडांतल्यान आमी तोर आयकले. आनी तांची आख्खी जोमात उठली आनी ताका घेवन पिला तशी गेली. आनी ताचेर अशी गाराणी करूंक लागले, आमच्या लोकांक उलयताना सेजराक पोट्टी फारीक करूंक मोना कोत्ताना आनी आपूण क्रिस राय म्हूण सांगताना आमी ताका दवरला. पिलातान ताचे लागीं विचारलें, तूं जुदेवांचो राजा होय? ताणें जाप दिली, तुवें सांगलाय. पिलातान मुखेल याज्ञिकांक आनी लोकांचे झुंडीक म्हणलें, ह्या मनशाचो कसलोच गुन्यांव म्हाका मेळ्ळो ना. पूण ते जोरोवंक लागले, आख्या जुदेयांत गालिलेया मेरेन हांगा सोर पुर्यांत लोकांक शिकोवन तो उचांबळ लायता. गालिलेया अशें म्हणलोलें आयकतोच तो गालिलेयाचो गाय म्हूण पिलातान विचारलें. आनी हेरोदीच्या अधिकारा खाल तो पडटा म्हूण गोमल्या उपरांत ताणें ताका हेरोदीशी धाडलो, कित्याक तो त्या दिसांनी जेरुसलेमाक आयलोलो. जेजून पळोवन हेरोद जोबर खुशी जालो, कित्याक ताका पळोवंक जायतो काळ सून तो आशेतालो.
कित्याक ताचे विशीं जायती खबर ताणें आयकल्ली आनी ताच्या हातांतलें कसलेंय एक विजमीत आपणाक पळोवंक मेळटलें म्हूण तो रावतालो. सोबार बासांनी ताणें जेजूक विचार केले, पूण तो ताका कांयच जाप दिना जालो. मुखेल याज्ञीक आनी शास्त्री ताचे थांबनासतना गुन्यांव घालीत रावले. तेन्ना हेरोदीन आपल्या शिपाया बरोबर ताका बेमान केलो आनी मस्कोऱ्यांनी दोवें फूल आंगलें न्हेसोवन ताका पिलातशी परत धाडलो. आनी हेरोद आनी पिलात त्या आदीं एकामेकाचे दुस्मान आसले ते त्याच दिसा इश्ट जाले. मुखेल याज्ञिकांक, अधिकाऱ्यांक आनी लोकांक एकठांय करून पिलातान म्हणलें, लोकांक फुसलायता म्हणून तुमी ह्या मनशाक मोजेशी हाडला आनी पळयात तुमचे हुजीर हांवें ताची चवकशी केली, पूण तुमी ताचेर फिर्याद दितात ते विशीं म्हाका ह्या मनशाचो एक तरी गुन्यांव मेळ्ळो ना आनी हेरोदीकूय मेळ्ळो ना. ताणें तर ताका आमचेशी परत धाडला आनी तुमी जाणून मरण फावो तसलें कांय एक ताणें करूंक ना, देखून ताका कास्त लायता आनी सोडटा. पोरबेस समोय एका कोयत्याक ताणें सोडून दिवंक जाय आसलो. लोकाच्या आख्या जोम्यान होयेल मारून म्हणले, हाका काड आनी आमकां बाराबासाक सोडून दी. बाराबासाक शारान राजभोंग आनी प्राणघात ताणें केल्लो देखून बोणकोनीत घाल्लो. जेजूक सुटका दिवंक सोदतालो देखून पिलात नव्यान तांचे लागीं उलयलो, पूण तीं ओदिकूच आड्डूंक लागलीं, ताका कुर्सार मार, ताका कुर्सार मार. ताणें तिसरे पावटी तांकां म्हणलें, पूण ताणें कितें वायट केलां? मरण फावो तसलो गुन्यांव ताचे सवें म्हाका मेळ्ळो ना, देखून कास्त लावून ताका सोडून दिता. पूण ती व्हडलो बोबाळ करून ताका कुर्सार मार म्हूण थांबो नासतना मागतालीं आनी तांचे ताळे चडत वेताले. शेकी ती मागता तशें करचें म्हूण पिलातान थारायलें. म्हणटोच बोंडाय आनी खून केल्ले खातीर बोणकोणीन घाल्ल्या मनशाक ती मागतालीं तशें ताणें सुटका दिली आनी तांकां जाय तशें करूंक जेजूक तांचे आदीन केलो. ताका घेवन वेतासतना कोण एकलो सिमांव सिरेंकार खेड्या गांवांतलो येतालो. तांणी ताका वेटीक दवरलो आनी जेजू पाटल्यान खुरीस घेवन वचूंक ताच्या खांदार तो दिलो. ताचे पाटल्यान लोकांची आनी ताचे पासत रोडून उंच ताळ्यान विलाप करतल्या बायलांची व्हडली उरपोवन चलताली. तेन्ना तांचे वाटेन परतून जेजून म्हणलें, जेरुसलेमच्या दुवानो म्हजे खातीर रडू नाकात, बगर तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां बाळा खातीर रडात. तर चोत्राय धुरात अशें म्हणपाचे दीस येतले. जी वांसडी ज्या खुसव्यांनी जोळून दिवंक ना आनी जे होड्यांनी दूद दिवंक ना ती भागी. तेन्ना दोंगराक आपणाचेर पडात आनी पर्वताक आपणाक धापात अशें म्हणूंक लागतलीं. ओले लांकडाक अशें करता जाल्यार सुके लांकडाचें कितें जातलें? आनी दोगां गुन्यांवकारांक ताचे बरोबर जिवेशी मारूंक व्हरताले. आनी कोट्टो म्हणटा त्या जाग्यार पावतोच ताका आनी चोरांकूय थंय कुर्सार मारले, एकाक ताचे उजवे कुशीक आनी दुसऱ्याक दावे कुशीक. जेजून म्हणलें, बापा तांकां बोगोस, आपूण कितें करतात ते ती ते नकळो. मागीर तांणी सोर्ती घालून ताचीं आंगोस्त्रां वांटलीं आनी लोक उबो रावून पळयतालो, पूण वडील ताच्यो मुस्कोऱ्यो करून म्हणटाले, हाणें दुसऱ्यांक सोडयली, हो देवान विचून काडलो अभिशेक जाल्यार हाणें आपणाकूच सोडोवचो. शिपायूय ताच्यो केश्टायो करताले आनी लागीं येवन आनी ताका शिरको दिवन म्हणटाले, तूं सुदेवाचो राजा जाल्यार तुकाच सुटका दी. आनी ताच्या माथ्यार वयर बरोवन मारलेलो लेख असो आसलो, जुदेवांचो राजा हो. खुर्सार उमकळटल्या चोरांतल्या एकल्यान ताची निंदा करून म्हणलें, तूं अभिशेक न्हय तर तुका आनी आमकांय चडय.
पूण दुसऱ्यान जाप दिवन अशी ताका बोबाट केली. तेच कास्तीक तूं सांबाळिल्लो आसतना तुवूय देवाक भियेनाय. आमकां तर हें नितीन फावो जालां. आमच्या कर्तुवा प्रमाणे आमी भोगतांव, पूण हाणें कांयच वायट करूंक ना. आनी ताणें म्हणलें, जेजू रायपणान तूं वेताय तेन्नाय म्हजो उगडास कर. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका खरेंच सांगता, आयज तूं म्हज्या संगाताक वैकुटांत आसतलोय. सुमार 2 पार जालोलो आनी तिसऱ्या पारा पोर्यान सगल्या देसाचेर काळोख पडलो. सुर्या पालवलो आनी देव मंदिराचो पड्डो मोदेको दोशी पिंजलो. आनी व्हडल्यान आड्डून जेजून म्हणलें, बापा तुजे हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. गोडलां तें पळोवन शोधपोतीन देवाक वाकाणणी दिवन म्हणलें, खऱ्यांनीच हो बरो मनीस आसलो. आनी हे घडणेक हाजीर जावंक जमलोलो सगलो लोक जालोलें तें पळोवन ओड्डी बडोयत परत गेलो. ताचे वळखीचीं सगळीं जाणां पयस उबी रावून तें पळयतालीं. तशेंच गालेल्या तावन ताचे फाटल्यान आयलोल्यो त्यो बायलो. जुदयाच्या आरिमातिया नगरांतलो जुजे नांवाचो एक मनीस आसलो. तो बुदवंतांतलो एकलो बरो आनी सात्वीक मनीस. ताणें तांचे मोसलोतीक आनी कोर्तुबांक आपली कबलां दिवंक नासली. तोय देवाच्या राजाची वाट पळोवन आसलो. ताणें पिलाताशी वचून जेजूची कूड मागली आनी ती देवून एके ओळीन रेवडायली. आनी तेतून वेर कोणाकूच दवरूंक नासलो तसल्या कांतयलोल्या फोंडान ताका निकी पिलो. तो दीस तयारेचो दीस आसलो आनी सोनवार सुरू जावचो वेळ पावलोलो. गालेल्या तावन ताचे बरोबर आयलोल्या बायलांनी ताचे फाटल्यान वचून समाधी आनी कशे भाशेन ताची कूड तातूंत दवरल्या ती चोतरायेन पळयली. मागीर परत वचून परमळाचे आनी माकणेचे नग तयार केले. सोनवारा दिसा कायद्या प्रमाणे ताणी विसव घेतलो. बसूया. प्रीतीच्यान आयज ताड्याचो ओ जेजूच्या कोश्टा मरणाचो आयतार म्हणटात. आनी हें लांब वाचप आमी 2 पावटी आयकतात आयज आनी पोवीत शुक्रारा दिसा. इतिहास सारको लांब आनी तातूंत जायते मुद्दे काडूंक मेळटात. पूण आयज हांव एकूच काडटां, जेजू कोणाकूच भायरायना. जेजू कोणाकूच भायरायना, सगल्यांक तो एकठांयता. आतांच आमचेर पळयात, आमी राती कितले जाणां लागीं झगडल्यात आसतले, कितलीं वायट उतरां म्हणल्यां आसतलीं, कितले मनांतान आमी कोणाचे कडेन वायट चिंतलां आसतलें. तरी आसतना आमकां जेजू सगल्यांक जेवणाक आपयता. हें व्हडलें देणें ताचें. सगल्यांक तो जेवणाक आपयता. आनी जेजून असलें जेवण करतना सगल्यांक भोगशिलें आनी वांटोय दिलो. जुदास ताका विकतलो आसलो म्हूण जेजू खबर आसलेलें सारकें. तरी आसतना जेजून ताचे पांय धुले. कोण
तुमकां वायट कोत्तोले तुमी वोसोन बरें कोत्तोल्या केलां दिसता तुमकां. कोणें तुमचें भाटाचो इल्लोसो कुडको व्हेला, इल्लोसो चोड न्ही, येदो सगळी वाटेक व्हेला, सगळीं झुजां कडेन केल्यात वोसोन बरें म्हणटले तुमी येला म्हणून जावपाना चडशें. अनलेस तुजे भितर सारकी भरपूर देवाची कृपा आसा, सोंपें जायना तें करपाक. पूण जेजून हें केलें आपणा मारतल्याक आनी विकतल्याक सारको पांय धुले पयले, आनी मागीर जेवणूय दिलें सारकें जेवण, जें रातचें जेवण आसलें तें काडून ताकाय दिलें, कोणाकूच भायर रावूंक ना. देखून जेजू आमकां सगल्यांक ही जिविताची वाट चलतना कितले पातके देखून जाल्यार जेजू आमकां भोक्षिता. आनी पावलो एके कडेन म्हणटा देव आमकां भोक्षिता म्हणटोच पातकाचेर पातो करीत आमी सगल्यांनी रावचें, सोडून दिवचें न्हय. देव आमकां कृपा दिता ती ओगडायत ओगडायत आमी सदांच रावचें जायना ते भाशेन म्हणटा. देखून देव तर तुका सदांच कृपा दीत आसा, पळयात एक कृपे उद्देशीन जाता तितलें बरें करूं आनी आपले जिविताची नवसुणी करूं. आमी चोराची खबर आयकल्या, खिणा भितर हो चोर आपलें सगलें ओळखून घेता. आमी मरचे आदीं रावचें न्हय. कोणें बरो बोरना बेडीचेर जालो, आं देवा हेका भुगशिलो, ताका दुखयलो, आनी कोणा दुखयलो, थिंग रावन मरचें न्ही. तेदना तुका देव जाय त्यो संदी दिता, त्यो संदीचो फायदो काडून बरें करूंक तेदनाच वावरात. हे चोराक सारको ताणें भुगशिलो आनी आस्वासनूय दिलें, तूं म्हजे बराबर वैकुठांत आसतलो. देखून कितलोय वायटवो जाल्यार देव जेजू ताका पयस घालिना, पूण आपल्या जिवितांत ताका भितर वचूंक उलो करता. देखून हो लांब इतिहास जेजूच्या कोश्टा मरणाचो आमच्या जण एकल्यांनी आमच्या जिविताक लावंक जाता. ही जिविताची आमकां जितली वर्सां देव दिता, आमचें आख्खें जिवीत जेजू भाशेन रेवळोलें आसा, कोणाकूच तें चुकोना. आमी कोश्टा दुमाळ्या बराबर जेजू सांगाताक वचूंक जाय. देखून हे जेजू कोश्टास भोगल्यात आमकांय ते जिवितांत मातशें तरी मेळूंक जाय. आनी तें मेळना जाल्यार आमची सगल्यांची भिरांत. म्हाका दिसता हांव धादोसपणान सारको बोल्ला, म्हणजे हातूं कितें तरी कोणाक करूंक चुकलां. कित्याक बांयचे बेब्याच्यान कांय करूंक जायना, तो आपणच भितर आसता, ताच्यान कांय करूंक जायना. ते भाशेन आमचें तरी जिवीत जालें, हांव म्हजे घराबो म्हजे दुर्गा भितर सगलें कोत्ता आनी भायर नदर घालिना. तें ग्रेस आनी लाजरा भाशेन आमची जण एकल्याचें जिवीत जावंक शकता सारकें. मागीर लाजराक देवान बापान आपल्या गोपान व्हेलो, ग्रेस मनीस आटे विटे सोंसूंक पडलो. तसलें आमचें जिवीत कोणाचें जावचें न्हय. देखून जेजू सारकें आमचें सगल्यांचें जिवीत बरें करण्यांनी सगले वेळार भरूंक जेजूचो आवडो आसा. तर जेजू हे जेवणान आमकां वांटो दिता. आमी उस्कोत देखून जाल्यार तो आमचे भितर येवन आपले कृपेन आमकां तो भरूंक सोदता. तर हे जेजूचे वावर जेवणान आमी वांटो घेवन आमचेच कोश्टां जेजू चडशी व्हरूं आनी बरें जिविता उदेशी तें सासणाचें नाम आमी सगल्यान सोडूं आमचेच पासो हे मिसाचे भेटेन मागुया. उबी रावया. आमी सगल्यांनी जो भावार जेजू सवें दवरला तो आतां बराबर उचारुया. सत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुजदाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोमयाक, तो पवित्र आत्म्या उर्वी गर्वी सांबाळो, आंकवार मरे तान जल्मलो,
पोस लाखाल तड़े को सोसले तका कुर्सार सुल्लो तो मेलो अंतका निकी पिलो तो मेल्या मोदे देवलो तिसरसा मेल्यातलो जीवन जालो स्वर्गात चढ़लो स्वर पदवीदार देव बापाच्या उसव्याक बसला तुईतान शिव्या मेल्यांची मुंजबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सोबीक भक्ताचो एकदार पातकाचे बोक्सोरे कुडीचे जुवळपण सासणाचे जिवीत आमेन. ही आमची जिविताची वाट चलतना जिजू भाशेन आमी जण एकल्याचें जिवीत करूं आमकां सगळ्यांक कृपा दी म्हूण हे प्रार्थनांतल्यान मागुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी देवान दिल्ल्या पोण्याक विश्वासी रावूंक सदां जिवितान देवाची कशी करूंक वावरूंक आनी हे तरेन देवाची कशी करतले बरे नमुने पोचेक जावूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. हालींच विचून आयलोल्या आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी अदीक करून क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी पोर्चेची सेवा बरे तरेन करूंक आनी अशें दुसऱ्या सरकारी फुडाऱ्यांक ते बरे देख जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. कोश्टां आडकुल्यांक सांपडलेल्या पासत मागुया. आमच्या जिवितांत कोश दूख येता तेन्ना आमच्या सोम्या जेजू भाशेन काळजीदारपणान कोश्टां आळकुडींक फुडो करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. ह्या मिसांत वांटो घेतल्या पासत मागुया. जेजू क्रिस्त आमच्या पातकां खातीर कुर्सार कश्टवलो आनी मेलो हें सोत आमी वळखून आमचें जिवीत आमी बदलूंक बापाची कृपा मागुया. भोव मोगाल बापा, आमचे जण एकल्याचें जिवीत जेजू क्रिस्ताचें जावचें पासत हे सकाळीं वेळार तुजी कृपा हे प्रार्थनांतल्यान मागून घेतल्या. तुजी खोशयान मन जाल्यार ते सगळ्यांक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. बसुया. मोशे हात गे मोशे पाय गे स्वीकार कोरा कोशे तू समय सगळी उभी राहूया.
मोचा भावा भोयरिरो हे आमचें बलिदान सर पदवेता दे बापा मानता तोसले जा म्हूण मागात आपल्या मनात आनी मोहिमे आमच्या नाके पोसुवेचारवा सर्वेस्वर मानून येऊ सर्वेस्पर आमच्या कोणवाळ्या बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजूच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुजे भोगसणें आमकां वेगीच मेळूं आमच्या कोन्याक तें फावो न्हय तरी जेजूच्या श्रेश्ठ उत्तम योजनाक लागून तुज्या दयाळ काळजा माये मोगाचो मोग आमी सगळीं भोगूंक पावूं हें मागता हांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो आमची काळजा उबारुया सर्वेस्वराक आमचे देवाक दिन वासुया सर्वेस्वरा पवित बापा सर पदवीधरा आनी सासनाचे देवा सोरुकाळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निरअपराधीतो तरी पातक्यां खातीर ताणें कोश दोग सोंसले आनी आपणाक फावो नासलेली खास नुस्त्या मनशा पासत आपणाचेर घेतली ताच्या मरणान आमचे अपराध पुसून काडले आनी ताच्या पुनर्जिवणपणान आमकां पवित्रपण सोडून घेतले देखून स्वर्गार आनी संवसारांत आनी देवदूताचो दलबार तुका मान भोवमान दितात आनी निरंतरी ताची स्तुती गायतात बापा खरोच तूं पवित आनी सगळीं तुजी रचना तुका वाखाणटा कित्याक तुजे थांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोमिया जेजा वरवीं पवित आत्म्याचे सोक्तेन सजीव आनी पवित्रपण उपजता उदेती थावन वस्तुती पर्यान तुका एक निर्मळ भेटणी करच्या एक खाशा पोरसा तूं जमयत आसाय देखून बापा खालतेपणी आमी मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्या ती देणी तुज्या पवित आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्या तूं ती पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समृप्ताव तो पराधीन जालो ते राती ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मोडे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी मुडे तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणी कोराराचें रगत पातकाचें भोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात
भावार्थाचो गूट परगटुया तुझ्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमिया संवसाराच्या सरवणारा आमची सरवण कर बापा आमचे पासत सोसल्यात तुज्या कश्टा मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो उगडास आमी भुक्तीपणी करताव आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसाव देखून उपकारी काड सांग हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका आमी समोर पिताव जे बोलेर आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागोर जोडल्या तीच बोली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडींत आनी रगतान पोसताय तांकां तेच पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवे आमी एक कूड आनी एक आत्म जावूंक आमकां निर्मी तुका भेटयल्लें सासनीक दान आमकां तो करूं अशें देवा माये बोबा घेवन आंकवार मारेच्या तुज्या बायगेवन दोन भुताच्या आनी वो वय रक्षाच्या आनी समेज भक्ताच्या संगताक तुवें विचून काडलेले दायजान आमकां वांटो दी तांचो विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटा म्हूण आमी विस्वास दवरता बापा हे बोले वरवीं आमकां तुजी इश्टागोत मेळ्ळ्या तिचे वरवीं हे संवसाराक शांती आनी थारोवन फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बायगेवन बापाच्या फिलीप नेरे आमच्या गोवडी बापाच्या संगाता पवित्र सभेच्या समेस गोवड्या आनी दोन मुणयाऱ्या बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पोरजे सांगता वाटसुरे हे संवसारांत तुजे पवित्र सभेक प्रतिमोगान थीर कर तुजे उजीर हे कुटुंबाची मागणी दोयेन आयकून घे कोणवाळ्या बापा हे संवसारांत शिपडलेर तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमचे मेल्ले बाब भोंवणीक आनी तुजे इश्टागोतीर हे संवसारांत अंतरल्या समेस्ताक मोहिपासान तुजे राजान घे थंय आमी तुजी मोहिमा भोगूंक सासनाक दादोशी जातले आमकां बरवासो आसा जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं आमकां संवसारांत वांटून दिताय त्याचेसू वरवीं त्याचेसू सगाता त्याचेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन दीर्घ घेवन म्हणुया आमचे बापा सुर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जाव तुजे रायज आमकां येव तुजी कशी स्वर्गांत आसता तशी संवसारांत जाव आमचो स्पोटो ग्राय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या पक्षिताव तशी आमची पातका भगस आनी आमकां ताळण्यान पळोव दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखा आनी आमच्या सरवंडारा जेजू क्रिस्ताचेड्यांक आमी बरवाशार ओतरेकताव तर आमकां तुजे उदार काकुतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर अखतांतली वाटाय त्या क्रास वळखी पोत आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन ऋताक म्हणाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकाचेर न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कशेपण मदीं तिका शांती दी आनी तूं तिका एक वटान सांबाळ जो जियेताय रात भर चलयताय सासनाच्या सासना आमेन सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू एकामेकाक शांती दिया देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही जिविताची आमची वाट चलतना जेजू भाशेन आमचें जण एकल्याचें जिवीत करूं जेजू आपल्या मासा रगताच्या जेवणाक घोटाय बळ आनी कृपा दिता येताच्या जेवणाक आपयलें ती सगळीं आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना पुढच्या एका सत्रान म्हाका भलायकी मेळटली
मोजा जेजू बो पवित संस्कारान तू सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भो ओमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो कोट सोरूंक केदीच म्हाका निर्मो नाका. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. भोव मोगाल बापा ओप्रू जेणे तुवें आमकां दादोशी केलें, खुर्सार खिलायल्या जेजूचें कूड जालें आमचें खाण आनी खुर्सार वारिल्लें रगत जालें आमचें पिवण. ताच्या मरणाक आमचो बावार्थ घोट करता आनी आमची काळजांनी विस्वास पेटयता. तो ताच्या पुनर्जिवणपणा वरवीं शेवटाक पुऱ्यान थिरावं आनी बरवाशान आशिल्ली सोडवण सोडूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. माशा बसुया. कपेलाच्यो कोडोन्यो आयज मिसाची मांडावळ केल्या. गोठणी भाट विभाग तांकां आमचे दिनवास. दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करतली सिनाय भाग. फुडल्या आयताराक मिसाची भेट 7:15 मांडावळ करूंक कोंजे. गेल्ल्या आयताराक दोर्म दान जाला 22,300 रुपया. ह्या सुमानान जाणट्यांक आनी दुयेंतींक आमी कमी नांव हाडटल्यांव ते अशे इकरावेर कोंजे सिनायबाग गोठणी भाट न्यू मंजोन. 12वेर आक्षे जामगाड आर्जी कौर पाळडे. 13वेर किर्दोले आनवडे सेडेंट आनी सवाशे आनी मंजोण. जांकां कुमसारां जाय तुवें पाद्री येतले आनी जांकां कुमसारां नाका तुवें युकरिस्टीक मिनिस्टर येवन कमी नांव दितले. येवच्या आदी मातशे तयारी दवरची. युकरिस्टीक मिनिस्टर सकाळीं वो सांजे येतले ते फुडाऱ्यांक गोंबयतले. 13वेर बुधवार कपेलाची आनी भायर साफाई सांजे 4 वाजता. येताना गरजेच्यो साफायेक वस्तू आसा त्यो घेवन येवच्यो म्हूण विनंती करता. 14वेर निमणो ब्रेस्तार मीस सांजे 5 वाजता. 15वेर पवित्र शुक्रार जेजूच्या कोश्टा मनाचो आग सांजे 4:30 वाजता. सकाळीं 7 वाजता कुर्साची वाट जातली. 16वेर सोमवार सकाळचें मागणें 7 वाजता. 16वेर 11 वाजता जेजूच्या पुनर्जिवणपणाचो समारंभ. 17वेर 21 मीस 7:15 वाजता. ह्या म्हयन्याचे 27 तारखेर कार्म सायबीणच्या मानाक माडयेचेर आशिर्वाद जातलो आनी 7वेर कार्म सायबिणीचें फेस्त. तुमच्या लागीं विनोवणी केलेली कोणा तर खेळपाच्यो वस्तू भुरग्यांच्यो वो ब्लँकेट वो टावल्स दिवंक जाय जाल्यार आयज निमणो दीस. कांय कांय जाणांनी स्टेशनरी देखून दिल्या ती तांकां उपकारतली. आयज निमणो दीस मागीर तें सॉर्ट आवट करून हांव सिस्टरी लागीं व्हरोन दितलो. आमची तरणाटी इश्टर एकाक प्री ऑर्डर घेतली. एक इश्टर एक 50 रुपया. कोरगोणी टेनंट्स असोसिएशन कोडीत करूंक मागला. तांची जनरल बॉडी मिटींग आसा आयज सकाळीं 10:30 वाजता. मिटींगेक येताना मेंबरशीप कार्ड हाडूंक विनोवणी केल्या. सिजल पॉलिक्लिनीक किड्डोलें हांगासर फ्री मॅडिकल कँप जातोलें आयज 9 ते 1 वाजता. आमच्या इस्कॉलान प्री प्रायमरी ते 10वे मदल्यान एडमिशनां सुरू आसा.
इस्कॉलाच्या वेळार येऊन तुम्ही तुमच्या ॲडमिशनाक करून येता सकाळच्या 8 ते 2 वाजता. हे पवित्र 3 दीस आसा ते ब्रेस्तार शुक्रार सोमवार मिसां भायर जातोली आनी इस्टराचे सकाळचें मीस जाता तें कॉपेलान भितर जातोलें. भायर जाता म्हणटोच माटो आनी हे जायतो दिसपेस आसा. कोणी तर हो दिसपेस हा कादा दिवंक सोदता म्हाका येवन मेळचें. इगोजेच्यो घडोवन येवं आयज सांजे इगोजे लागीन सांतूस पासूस पुरसांव वेरोनिका गीत सांजे 5 वाजता. सोमारा किकरावेर 8:30 वाजता जाणट्यांक आनी पिळेवतां मीस आसतले आनी केरीत भाशेन कांदार कुरी सांदुके सायबिणीची इमा जिचो उमो तांकां दितलो. मुगडारा दीस इगोजे लागीन पिडेस्तांक कमी जावं ब्रेस्तारा दीस आब्रिलाचे निमाण्या जेवणाचे सुमया सांजे 5 वाजता दोबाजीक मीस. सांजे 7 वाजता दुसरें मीस इगोजे लागीन आनी 8 वाजता सावन सोमेस्ताचीं ओरां त्या उपरांत विभागा प्रमाणे भेटो जातोल्यो. शुक्रारा दीस आब्रिलाचे जेजूच्या कोश्टा मनाचो शुक्रार सकाळीं 7 वाजता कुर्साची वाट सांजे 3:30 वाजता सेवा धर्माची रीत. सोमवाराक आब्रिलाचे पवित्र सोमवार सकाळीं 7 वाजता पवित्र सभेचे मागणे आनी सकाळच्या 11 वाजता इगोजेची साफाय आनी सगळे बेंच इगोजेन घालतले. सांजे 6 वाजता पासकांचे परबेचे 6 लाक्षिली तयारी. सांजे 11 वाजता सुमियाच्या पुर्ण जेवणपणाचे जागरणेचे समारंभ. आयतारा दीस जेजूच्या पुर्ण जेवणपणाचो दीस मीस 8 वाजता मांडावळ करूंक फ्रेंड्स ऑफ जोजफ वास एकलात आनी विलाबाट कॉपेलान मिसा सकाळच्या 8 वाजता. मिसाची डायरी पावल्या. जून म्हयन्यांत ते डिसेंबर म्हयन्यांत कोणाक मिसां दिवची आसा मोनाची पयल्या व 3 वर्साची लग्नाची 25 व 50 वर्सांची वाडदिसाचो 1 व 21 व 50 फकत ह्या दिसांनी येवचे 12, 13 आनी 18 मिसां फस्ट कम फस्ट सर्व अशें मेळटलें. उबी रावया. सर्वेस्वर तुमचे सवे आस तुमचे सवे आस सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जेजूच्या जिवितांत आमी वांटो घेवन जेजू भाशेन आमचें संवसार जिवीत करूं तेच क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. So patla koru dushi kushi salya tu so kuri suba so ye moshe patla mo so patla koru
खुशी खुशी जाल्या तुझो कुरी सुबा सोरे मोशे पाटल्या आपणाच्या जीवाचो सोमो निस्मो कोता आपलो जीव कोर्यानीस तो सासना कोग्णायता आपणाच्या जीवाचो सोमो निस्मो कोता आपलो जीव कोर्यानीस तो सासना बापाचे सुताचे आणि पवित्राचे नावे प्रीतच्या भावा भयणांनो पिरायेचा काळ सुरू जाता तेन्ना जावन दोंदवण आनी प्रिती मोगाच्यो पोरण्यो आमच्या काळजांनी तयार केल्या उपरांत आयज आमी हांगा एकठांय जाल्या. आतां आख्खे पवित्र सभेच्या बरोबर सुम्या जेजूच्या पासकांचो गूट समोर म्हणून सुरू करता. हो गूट म्हणल्यार ताचें कोश मरण आनी पुनर्जिवन कोण तर शेवट पुऱ्यान जेजूक आपल्या काशा जेजू जाल्ल्या शारांत भितर सरलो आनी देखून देवाचे उपकार ताच्या कश्टान आमकां मेळ्ळा. ताचें मरण आमकां फावो जालां आनी ताच्या पुनर्जिवनपणानूय आमकां मोहिमेवंत केल्यात. ताच्या जिवितान आमकां वांटो मेळ्ळा देखून जिव्या भावार्थान आनी भक्तीपणान प्रवेश करूचो उगडास सुमियाचो आमी आतां पाळटा. प्रितीच्या भावा भयणांनो आयज सावन आमी पयस सतोल्यान भितर सरता. हे सतोल भोव पवित्र कारण ह्या सतोल्यान आमच्या सरोवेचो मुखी गूट जेजूचे कोश मरण आनी पुनर्जिवन पावन आमी समोर दिता. पवित्र सतोल्यान प्रवेश करतना आयज आमी सोम्याचे कोश्टाचो सल्यांचो आयतार म्हूण मानयता. आयच्या दिसा आमी जेजूच्या कश्टाचे लागशिल्ले नियाळ करता. जेजून संवसारांत येवन मनीस स्वयं घेवचे कोस मारून शिकार मनीस कुलाची संवण करची ही देवा बापाची येवजण जाली. जेजून ही बापाची येवजण करून कश्टां मारना आपकुशेक रेंग मारली आनी आमकां सारो फावो केलो. आयज जेजूच्या कश्टाच्या आयतारा आमी जेजू भाशेन आमच्या जिवितान येतोले कोश बापाचे खुशी पोरमोणें स्विकारून आनी आमी कोश्टांक पुरो करून ही मिसाची भेट आमकां देवाची कुरपा आनी गोठाय मागली. प्रार्थना स्वपदवेदार शासनाच्या देवा तुजा आशिर्वाद घालून ह्यो ताड्यो पवित कर आनी ताचे उद्देशी सर्गीच्या जेजू जाल्यार पावंक आमकां फावो कर. जो जियेतान राजवट चलयता शास्त्रांच्या शास्त्रांत सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. जुवा फोर्मणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. पोरबेक आयलेल्या जायत्या लोकांनी जेजू जाल्या कायलें म्हूण आयकून जेजू म्हज्या माडाचेर चुट्टां घेवन तो लोक ताका मेळूंक भायर सरलो आनी अशी बोब मारूंक लागलो. जय जय सर्वेस्वरा जे नावीन येता ताका जय. इज्रायलाच्या राजाक जय.
आनी जेजू एक सिंगार मेले आनी तेजे तो बसलो कोवीद पुस्तकार अशें बरयलोलें आसा शिवनाचे दुवे भियो नाका हो पडे तुजो राजा गाडवाच्या शिंगार बसून येता ताचे शीश पयल्यो ह्यो वस्तू सजमल्यो नात पूण जेन्ना जेजू मोहिमेवन चालो तेन्ना ताचे विशीं अशें बरयलोलें आसलें म्हूण तांकां उगडास आयलो जेजू क्रिस्ताचें शीव वर्तमान कोणाक मेळोंक ना चुट्ट्यो त्यो मागीर व्हरता